Welcome to the Garden of Glory, where faith grows and hearts are renewed by God's Word. Today's reflection is from Hebrews chapter 8, verse 6 to 13, the new covenant in Christ. हेब्रेवांक पत्र ओवेस्वर 8 वळी 6 ते 13. जेजू ओदीक श्रेष्ठ कोराराचो मोदेस्त. तर आतां जितलो जेजू ओदीक श्रेष्ठ कोराराचो मोदेस्त तितली ओदीक श्रेष्ठ मुळयारपण ताका दिल्लें आसा. हो कोरार ओदीक वर्त्या भासावण्यांचेर स्थापलोलो आसा. खरें म्हळ्यार त्या पयल्या कोराराक कसलीच खोड नासली जाल्यार दुसऱ्या आनीक कोराराची कसलीच गरज आसची नासली. तर त्या लोकांचो गुन्यांव करून देव तुमकां अशें सांगता, पळयात, हांव इस्रायेलाच्या घराण्या कडेन आनी जुदाच्या घराण्या कडेन एक नवो कोरार करतलों. असले दीस येतात, उलयता तो सर्वेस्पर. तांच्या पुर्वजांक तांच्या हाताक धरून इजिप्त देशांतली हांवें भायर काडली. तसलो हो कोरार जावचो ना. ती म्हज्या कोराराक विस्वाशी रावली नात आनी ह्या पासत हांवें तांकां सोडून दिली, उलयता तो सर्वेस्पर. ते दीस पावतोच इस्रायेलाच्या घराण्या कडेन हांव कोरार करतलों तो असलो, म्हणटा सर्वेस्पर. तांच्या मनांत हांव म्हजे कायदे घालतलों आनी तांच्या काळजांचेर हांव ते बरयतलों. आनी हांव जातलों तांचो देव आनी तीं जातलीं म्हजी पोरसां. सर्वेस्पराची वळख करून घे अशें म्हणून शेजाऱ्या ओ शेजारणीन आपल्या शेजाऱ्याक ओ शेजारणीक आनी भावान ओ भयणीन आपल्या भावाक ओ भयणीक आनीक शिकोवची गरज पडची ना. हांव आपलो देव म्हणून तुमचे मदलीं सगळीं म्हाका वळखतलीं, व्हड व्हड तशीं ल्हान ल्हान मनशां. कित्याक हांव तांचे अपराध बक्षितलों आनी तांच्या पातकांचो आनीक उगडास करचो ना. नव्या एका कोराराची खबर करता म्हणटोच तो पयलो कोरार देवान रद्द केलो. तर जें कितें पोरणें जालें आनी जाचे दीस भरले तें शेकी नांच जावंक पावता. Jesus brings us a new and better covenant, founded on God's mercy and written on our hearts. The old covenant depended on law and sacrifice, but the new one is built on grace and love. Through Christ, God forgives our sins and remembers them no more. We are not bound by fear, but freed by His forgiveness and guided by His Spirit. Let us pray. Lord Jesus, thank you for the new covenant of love and grace. Write your word upon our hearts and help us to live in your forgiveness and truth every day. Amen. Thank you for joining us in the Garden of Glory. May the peace of Christ and the grace of the new covenant fill your heart always.